Like, subscribe, and get notified. People of Nuwame are furious at the mega projects planned in their village. They have unitedly said no to mega projects in their village. People from all over Goa gathered to support people of Nuwame to protect Goa. They said they do not want outsiders to settle in their village and destroy their village. Leaders from Chimbel, Sankoil, Tiswadi, Majorda and other villages joined to support Nuvamekars. आता आम्ही सगळे येयलो हा आमची गोवा सेफ करपाक आनी आतां उठले कोण चिंबे आमचो नुवेकार उठलो हा आमचे सगळे गोंयकार उठतले ताका लागून आमी आशा करताय कित्याक आमचे हे प्रोटेस्ट चालू दवरपाक जाय कित्याक आयज आमी जेन्ना येताले सांगवालचो नुवे आमी दोंगर पळयताले आख्खे दोंगराचेर कितली घोरां येताय ती कोणाची घोरां आमी हितू गोंयकार जाले आता आम्ही रिसर्च केले चोवपाक कितू गोंयकार आहाय ते कितू लोक रावता आमच्या गोवान स्टडी दाखयता की अराउंड 17 लाख लोक रावता आमच्या गोंयान पूण घोडे कितली जालो आहाय जशें आता रामान सांगले 2 लाख मायज आसतले ते फ्लॅटा आनी विला बांदलो आहाय एक्स्ट्रा ते कोणा लागून बांदलो आहाय आमकां लागून न्हू गोंयकारा लागून न्हू हे बांदलो हा भायल्या लोकांक तांकां येवपाक हिंगा तुमी केन्ना चिंतला ते दिल्लीकार यूपीकार बिहारीकार ते कित्याक गोवा येताय किती आता गोवा ते कोणा इंचारला कित्याक तेंची गांव ऑलरेडी पार्ट जालो हा तेंची गव्हर्नमेंटान ऑलरेडी पार्ट केलो हा तेंची एनवायरमेंट सारकें ना तेंका उदक सारकें मेळना आनी ते आमची गोवा चोवून ते गोवा येताय आमची रेस्ट करपाक आमी गोंयकार मागीर वयतले आमी गोंयकार आयज सरकाराक भिवपाची गरज पडलेली आसा ताका लागून काल चिमलकारांनी हे प्रूव्ह करून दाखयला आनी तेणे आपले नीज गोंयकारपण आयज चिमलकारांनी 35 जाले ते आंदोलन करून ते प्रूव्ह केला आनी सरकाराक खंय तरी तेजेर बेंड जावचे पडले तशेंच आयज जर सगळे गांवची हर एक गांवांनी हेंच्या पळय डिस्ट्रॅक्शन जालेले आसा ते लोक आयज जर अशें तुमी गेट टुगेदर जावन एक चळवळ जर जाली जाल्यार सरकाराक हो जो पळय मेसेज वयतली पळय न्हू ती खंय तरी नमती घेवपाची पडटली ताका लागून आयज आमची नीज गोंयकारां पळय न्हू तेणी जाग जावपाक जाय कित्याक हे मायग्रेशन जावन मायग्रंट गोंयांत येवन पळय स्थायी जाल्या पळय न्हू तांकां गोंयकारांचे कोणच पडलें ना ते हांगा जोडटात आनी गांवांनी वांटो बेस घेता आनी हांगा रेंटा दिवन इलिगली तांकां ऑल फ्री केल्ले आसा सरकारान ऑल इज फ्री तेंच्याकडे टॅक्स ना तेंच्याकडे बिल्डिंग बांदलेले तांकां प्लॅन ना म्हणजे तोच सरकार आहे तांकां कितें म्हणटा म्हजे घर स्कीम घेवन येला आनी दुसरे वाटेन सरकार म्हणटा आतां म्हजे फ्लॅट करतलो म्हणजे हे गोंयकाराक लागून कोणाची चिंती ना थिंग कितें जालो थिंग एक्चुअली म्हणल्यार प्रॉपर्टी लँड डिस्प्युटेड आनी लँड ट्रॅप जालो आहा एक्चुअली आहा जमीन आहा मोर दॅन 2 लाख स्क्वेअर मिटर आनी ऑलरेडी 2 लाख स्क्वेअर मिटरा कन्वर्जन घेतलो आहा तेणे आनी आमकां आयज पासून खबर ना कितले प्लॉट येतले ते आनी प्लॉट येवन कितले प्रोजेक्ट पास जाता ते आमकां आयज पासून खबर ना कित्याक आरटीआय माल तेजेर म्हाका फकत दिल तेणे एनओसी दिल्या पंचायतीचे आनी टेक्निकल क्लियरन्साचे तेणे परमिशन दिल म्हणून सांगला आनी मागीर दोनी सर्टिफिकेट ना कन्वर्जन्स ना प्लॅन ना कांय ना फकत हे दोनी डॉक्युमेंटाचे तेणे तांकां परमिशन दिलो आनी हांवें ते केस सेल्डी टाकलेले तेजेर ते म्हणटा सेल्डिटाचे आहा दोगरी पूण कन्वर्जन केला आनी डेव्हलपमेंट करता आगाडी आनी हांवें ताका सांगलें तेन्ना ते म्हाका सांगता फर्स्ट वॉज ECB वॉज स्टॉप ऑर्डराक मागीर आपूण स्टॉप आता सांगपाची गजाल म्हटल्यार हांव एकूच तुमकडे दितात तुमकां उदक मेळटा दिसभर उदक आहा तुमकां लायट आहा रस्ते तर केल्या पूण फुटपाथ दिश्टी पडना ते रस्ते आमकां न्हू जेन्ना आमकां पळय सागरमाला प्रोजेक्ट गोंयांत येयलो तेन्ना आमचें गोंयचें डिस्ट्रक्शन कॉमेस जालें ते गांव पळयनात सिटी पळयनात जावन आपणाचो फायदो पळयतात आनी ह्या सागरमाला प्रोजेक्टान आमची वाट लायल्या पळोवंक गेल्यार हांवें तुमकां दोन उसरां विचारल्या उदक लायट जाता ना गार्बेज पळय निदाय दिश्टी पडटा पयले सद्या गोंयांत हे आमी पंचायतीक निवडून हाडटात तांकां पयला विचारूंक जाय आमची कॅरींग कॅपेसिटी कितें आहा पळय ती सगळ्यांनी सांगलेलें आहा कॅरींग कॅपेसिटी जरी तर आमकां बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर ना जाल्यार मेगा प्रोजेक्ट तुमकां जाय तर आयज ह्या नाका तुमी नुवेकारां इतलेच लोक आहा म्हणून जर चिमुलकारांकूय तशेंच जाल्लें 2 मेगा प्रोजेक्ट तेणी भायर उडयले सेंट्रलाचे पळय आमचो गोविंद बाब आय ती चळवळ जाल्ले कडेन आहा आख्खो गोंया उठलेल्या कडेन आहा आनी हो हातीन घेतला एसटी समाजान जेन्ना एसटी समाज उठता
तेन्ना गव्हर्मेंट आमचो बॅकफुटाचेर वयता आनी धिमेचेर येता. आपणागे गांवा लागून गांव सांबाळपाक ते आपणागे गोरबाटा लागून बायसो न्हय, आपणागे गांव सांबाळपाक बायसो जाय. हिंगा कितलीशी जाणटी चोयले तुमी यूथ आहाय, आपणागे गांव सांबाळपाक बायसले. कोण आपणागेलो प्रायव्हेट प्रॉपर्टी सांबाळपाक बायसलो ना, आपणागे गोर बाट सांबाळना हिंगा. सो प्रत्येक लोकांक आतां चिंबेल सोन येयलो आहा, रामा ओल्ड गोवा पामोली सोन येयलो आहा, मारियान ओल्ड गोवा सोन येयलो आहा, ते सांकवाल सोन येयलोले आहा. So there are so many people who have come from different places. ते आमकां लागून येयलो आहा. बेतालबाती सोन, माजोड्डा सोन, बेर्ना सोन, कित्या लागून येयलो आहा? आमकां लागून, नुयेकारां लागून, गांव सांबाळपाक. सो नुयेकार आहाय कितू जाणा, म्हाका दिसना इतली आहाय म्हूण, आहाय कितुली. जे पर्यंत तुमगे गांव जायना म्हाका सदां तूं बाय सरपा नाय. कित्याक हिंगा चोवपाक गेल्यार तुमगे घरां कितें जालें तेदो तूं बाय सोदाय. बट तुमलोय कायदो जाता तुम्ही बायसोन दुसऱ्या सपोर्ट करपाक. तुम्ही जाण आमी चिंबलचे जे आसा व्हडले एज्युटेशन चालू आसले आनी ह्या एज्युटेशनान एक युनिटी जी आसा, युनिटी मॉल म्हणून येयलो. आयज मॉल गेलो पूण गोंयान एक मॅसेज गेल्लो आसा, युनिटी कशी आसची ही चिंबलकारांनी आमकां सांगलेली दाखयल्ली आसा. सो हो जो मॅसेज जो आसा, आमी प्रत्येक एका खंयसर अन्याय जातले आमच्या गोंयकाराचेर, थंय आमी चिंबलकार जे आसा ते आसतले.